एक ग्रुप फोटो घेऊया. एक मिनिट. सरपंच सार्वजनिक बोल and Srimati Namrata Vijay Chodankar has been elected unopposed as a Sarpanch. आणि वॉर्ड नंबर 1 केली आणि गेली 25 वर्सां आम्ही पॉलिटिक्सान आशिल्ली. आणि तुमची अनअपोज निवड झाली अनअपोज आयली कित्याक जेन्ना आमी पंचायत फॉर्म केली तेन्ना 5 जाणां बरोबर आशिल्लीं आनी आमी डिसिजन घेतलेलें की तिगांयकूय चान्स पडटलो म्हणून. सो पयलीं आमची रोशनी भाभी जाली, तेज्या नंतर बिंदिया, सो म्हाजो टर्न. सो आमी उतराक एकामेकाक एकठांय रावली. अशें आमकां खूब त्रास जाले पूण तरी सुद्दां स्टील वी आर युनायटेड, म्हणजे बरोबर आसा अजून पर्यंत. तुमकां आतां फुडें कितें कामाची कसली आसा फुडें आनी कसलीं कामां उरल्या कितें तुमच्या पेंडींग उरला ती कामां खूब आसा. अशें आमी खूब कामां केल्या स्टार्टींगच्यान आमी सगळें नोटीस केल्लो आसा. म्हजें नांव राजेश नारायण सावयकर. हांव एक्टींग सरपंच आसलो, पोस्ट खाली जाल्लो सरपंचाचो. तेन्ना आमी कितें प्रॉमीस केल्लें तें फुलफील केल्लें आहा आनी आमकां हितून आमचो सीएमाचो फूल सपोर्ट आहा. थंय ज्या 25 वर्सां आमचे कडेन कामां जावंक नासलीं इतकी आमी डेवलपमेंट आमच्या पंचायती थ्रू केल्लें आहा. पंचायत फंड्साच्यान जावं आनी 15 फायनान्स सगळ्या फायनान्साक ह्या वर्सा कामां जाल्यार ती केन्नाच कामां आमची जावंक नासली डेवलपमेंटाची. प्रत्येक वार्डाचें आमी सगळें कितें कितें डेवलपमेंट सगळें केलें. खंयचे रस्ते, खंयचे गटर म्हणूं नाका आनी कितें, फुटपाथीचे सगळे टायल्स, पेवर्स, लॉकींग. आनी हांवें हांकां घेवन सारकें सगळ्यांक 5 जाण सारको रावलो आहा सारको आनी बरी सगळ्यांक फायट दिल्ली आहा बीजेपी. म्हाका सारकी खोशी जाता कित्याक सांग आमी जे प्रॉमीस केल्लें तें फुलफील केलें आनी तिगांयक आमी एज अ सरपंच खुर्चेर बसयली. थँक्यू. आज खूब खुशालकाय आसा ही आमची प्रेमळ आनी म्हजी खास करून वॉर्ड मेंबर इलेक्टेड वॉर्ड पंच मेंबर ऑफ वॉर्ड 1 नम्रता विजय चोडणकर आणि सरपंचाचे पद सांबाळ्ळां. आणि जेन्ना आमी 106 अमेंडमेंट केलो वुमन्स रिजर्वेशन बिला खातीर आणि अशें ठरयलें की 33% वुमन्स रिजर्वेशन जावपाक जाय. पण ताच्या पयलीं पासून आमी 22 आमचे पळय 5 रुलींग मेंबर आसात, तातले 3 बायलो आसात, सक्षम बायलो आसात, जबरदस्त काम करपी बायलो आसात आणि आमकां सगळ्यांक गर्व जाता असल्यो ह्यो महिला आसात. आमच्या आख्या गांवच्या वतीन सावंतवाडीच्या वतीन हांव तांचें अभिनंदन करता आणि ताणें अशेंच आपलें बरें काम फुडें दवरचें अशी आशा करता.